Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. सो मी सांग देव बरी सांस देव. देवान एक आपुरबायची सांस आमकां फावो केला आनी आयचो दीस म्हयन्याचो पयलो दीस आनी हो म्हयनो सोम्याच्या भोव अमुलेक रक्ताक समर्पिल्लो. म्हज्या मुखार भावना आनी बिण्णो एफ एस करांक बरयल्या चिटीन दुसऱ्या विस्वरान 13:14 उडीन आमचो सोमी देव आमकां सांगता, आदी तुमी पयस आसल्यात. पयस आमी आसल्या कित्या? आमच्याच पातकाक लागून. देवाची वळख आमकां नासताना देव आमचे विशयन कितें चिंता, देव आमचे पासून कितें आशेता हें आमी नेणा आसल्यांव देखून. पूण आतां भगवान पावलूस सांगता, जेसू क्रिस्ताच्या एकवटांत क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं देवान आमकां लागीं हाडल्यांत खरेंच तो जावन आसा आमची शांती. मोगाड भावन आनी भिण्णो कितले आपुरबायेचें तें बलिदान देवान भेटयलें. तुका आनी म्हाका आपणाची करूंक, तुका आनी म्हाका आपणा लागीं हाडूंक. आनी तोच देव आस आमचे थंय येता, एक बरी कोबार आमकां दिवंक की तो आमचो मोग करता आनी तो आमकां सोडवण दिता. म्हज्या मुखार भावन आनी भिण्णो सोडवण आमकां केदना मेळटली? फाल्यां परवां मुखार भावन आनी भिण्णो देवाचे उतार आमकां सांगता, तूं म्हाका उलो मारताय तेदना हांव तुका सोडयता, तूं म्हाका उलो मारताय तेदना हांव तुका निवारता. ह्या घडये ह्या गायना उद्देशी देवाची ती बरी खबर आमी गाजोया आनी आतांच्या आतां ती सोडवण आमकां मेळोवं दे. संतोष पावा, उल्लास पावा, स्वर्गात आवन संदेश आयला. संतोष पावा, उल्लास पावा, स्वर्गात आवन संदेश आयला. देव तुजो मोकता, देव तुका सोडवण दिता. देव तुजो मोकता, देव तुका सोडवण दिता. संतोष पावा, उल्लास पावा, स्वर्गात आवन संदेश आयला. संतोष पावा, उल्लास पावा, स्वर्गात आवन संदेश आयला. देव तुजो मोकता, देव तुका सोडवण दिता. देव तुजो मोकता, दे तुका सोडवण दिता. हालेलुया, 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 हालेलुया. Hallelujah, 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 Hallelujah. हालेलुया, हालेलुया. भाव भयणांनो, जेन्ना आमी देवाची स्तुती करता, देव आपले सिंहासन आमचे थंय बांदता. ह्या वेळार तुज्या घरांत हांव, तुज्या कामकाच्या जाग्यांत हांव, घडये तुजी गाडी व्हरतना तूं हे मागणें आयकताय. म्हज्या भावा, म्हज्या भयणी, थंयसर येतले ते राज देवाचे, थंयसर तुजो देव आपलें सिंहासन स्थापीत करतलो. एवढा विश्वासान म्हज्या सांगता मेळ आनी जाता तितलं वडिलांनी गायन कर. हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया,
Alleluia, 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 alleluia. Suntos pawa, ullas pawa, sargatavnu sandeshaila. Suntos pawa, ullas pawa, sargatavnu sandeshaila. Dev tuzo mokata, dev tuka sarvandita. Dev tuzo mokata, dev tuka sarvandita. Hallelujah, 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 hallelujah. जीजू आमकां सांगता, सो हांव वांचेलां दाव्या विस्वरान चौदावे आनी पंदरावे ओळीन हांव तुजो बरो गवळी. जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव म्हज्या बापाक वळखता, तसो हांव म्हज्यांक वळखता आनी म्हजी म्हाका वळखतात. आनी म्हज्या मेंढऱ्यां पासत हांव म्हजो जीव दिता. म्हज्या मोगाळ भावनांनी भेणो, कितलो आपुरपाय सो देव आमचो, कितलो व्हरतो मोगतो आमचे पासत. आयचे दिसा तो आमकां सांगूंक येता, हांव तो तुजो नीज कवळी. आमच्या कंदी, आमच्या दुखींत, आमच्या बेसरायेन तो आमकां बुजूंक येता. काणसाच्या कोळेंत हांव तो आमकां सांगता, तूं ती, तूं ती म्हजी मोगाची शेळी. हांव तुजो नीज कवळी, तूं म्हजी मोगाची शेळी. गाव्या, हांव तुजो नीज कवळी, तूं म्हजी मोगाची शेळी. तुका सोदून सोदून आयला, तुका देखून खुशाल जाला. तुका सोदून सोदून आयला, तुका देखून खुशाल जाला. हालेलुया, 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 हालेलुया. व्हडल्यान हालेलुया, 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 हालेलुया. संतोष पावा, उल्लास पावा, सर्गातावन संदेश आयला. संतोष पावा, उल्लास पावा, सर्गातावन संदेश आयला. देव तुजो मोकता, देव तुका सोडवण दिता. देव तुजो मोकता, देव तुका सोडवण दिता. हालेलुया, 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 हालेलुया. तुका सोनांचेला विस्वरीत मुनीस दावी वड आमकां सांगता, तर मनशाचो पूत सोडून तर मनशाचो पूत सांडलेल्यांक सोदूंक आनी तारण दिवंक आयला. म्हज्या मोगाड भावनांनी भेणो, आमचो जेजू ओड आसाज आमकां दिता की तो आयला आमकां आमकां सोडूंक. पूण सत ती सोडवण आमकां मेळासय जाल्यार सगळ्या काळजांत आमी ताका सोदची गरज आसा, जशें तो आमकां कळयता जेरमियस प्रावदीच्या पुस्तकान 20:9 11-11 जावन 14 ओळ पर्यंत. सांडून गेल्या सोदून आयलोय, सांडून गेल्या तुका देखलो.
सांडून गेल्या सोदून आयलोय सांडून गेल्या तुका देखलो हांव तू सो मोकता सर्गी राजाक आपोवन मरता हांव तू सो मोकता सर्गी राजाक आपोवन मरता हालेलुया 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 सांडून गेल्या सोदून आयलोय सांडून गेल्या तुका देखलो सांडून गेल्या सोदून आयलोय सांडून गेल्या तुका देखलो हांव तू सो मोकता सर्गी राजाक आपोवन वता हांव तू सो मोकता सर्गी राजाक आपोवन वता हालेलुया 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 संतोष पावा उल्लास पावा सर्गातावन संदेश आयला संतोष पावा उल्लास पावा सर्गातावन संदेश आयला देव तुजो मोकता देव तुका सोडवण दिता देव तुजो मोकता देव तुका सोडवण दिता देव तुजो मोकता देव तुका सोडवण दिता देव तुका सोडवण दिता देव तुका सोडवण दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया म्हज्या भाव भयणांनो एक मोठवें मागणें करून ह्या शिकवणेंत आमी भितर सरया सर्गींच्या बापा जेजूच्या मोलादीक रक्ताच्या मिस्तराचे आनी सक्तीचो नियाळ करून आनी तुज्या हाजीरपणांत जमली आसा ताच्या महत्वा वरवीं आनी ती महत्वाची समजून घेवन ही आमची काळजां उगडतन्या तुज्या सताच्या वाटेन सोडवणेच्या वाटेन तूं आमकां व्हर जेजूचें अमोलीक रगत केदें व्हडलें व्हरतें देणें तुजें म्हूण आमी समजूंक आनी ताच्या आदारान जियोंक आमकां वाट कन दी धन्या देवा हें आमी मागता तुज्या पुता सोमे जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन म्हज्या मुखार भावनांनी भिण्णो एक दीस एक मनीस पासय मारूंक वेतालो आनी अशें पासय मारून वेताना अकस्मात ताका एका नमन्याची बॉब आयकली एक विळाप कसो एक रडणें कशें तें रडणें कोणाचें म्हूण ताका समजूंक ना पूण ताचें काळीज दुखान भरलें आकांत आयलो ताचेर आनी मुखार भावनांनी भिण्णो हो मनीस सोदूंक लागलो कोण आसतलो तो अशें रडटा कसले कश्टांत आसा दिसतलो हांवें ताका बचाव करूंक जाय आनी खंय धांवन तो आवाज येता त्या वाटेन हो मनीस सोदून भोंवलो आनी अशें सोदून येता येताना मुखार भावनांनी भिण्णो तो पळयता कोणी एक भुरगो एका गुडांत एका सुकण्याक ताणें धरलां आनी त्या सुकण्याचे पाकाटे ओडटा ताका बडयेन तोपता आनी हांसता आनी तें सुकणें दुखान रडटा ताची ती बोब आयकूंक जायना अशें कळोवन येता की तें सुकणें सगळेंच अस्कत जालां तें सुकणें सगळ्यांच गायलां रगत वाळटा ताचें तावन तरी आसतना ह्या भुरग्याक ताचे कांयच सुरसुरे दिसनात आनी मोगाड भावनांनी भिण्णो त्या वेळार ह्या मनशान त्या भुरग्याक सांगलें कित्याक बाबा अशें करताय त्या सुकण्याक तें सुकणें तुका नाका तें म्हाका दी हांव ताका पोसतां ताका अशें दुमाळें दिनाका ताका अशें पिडा पीड दिनाका ताका दुखता आनी तेन्ना हो भुरगो म्हणालो कित्याक हांवें ताका दुखोवंक नजो खरें तें पांच हांवें सोडयलो
पूण त्या पासांत ह्या सुकण्याक पडूंक कोणें सांगलें? ताका आशा जाली, हांवें थंयसर दवरल्या त्या वस्तूची, ती ताची न्हय आसली, ताका काड म्हूण सांगलें कोणें, आनी त्या पासांत सांपडलें. आतां म्हज्या पासांत सांपडलें म्हणटास तें सुकणें म्हजें, आनी म्हाका खुशी आसा तें करूंक जाता, तूं कोण म्हाका सांगूंक? पळय बाबा, त्या सुकण्याची भोव म्हज्या कानांत पडटा, तर तूं पयस वस, हांगा कित्याक रावला? हे कितले पयस गेल्यार ताचें बिरडणें म्हाका आयकता, म्हज्या कानांत तें गुणगुणटा, म्हाका तें सोसूंक जायना. ताका सुटका दी ना, हांव सुटका दिवं सोना म्हणालो भुरगो. तुवें मागलें दिता, तुवें इसारलें तें हांव तुका दिता, अशें म्हणटाना त्या भुरग्यान त्या मनशा कडेन मागलें. एकच एक वस्त आसली ताचे कडेन सारकी सडमोगाची. कितें जावन आसा ती वस्त? मोगाड भावनांनी भिण्णो, ही कोबार एक काणी न्हय, ही एक घडणी. ते सुकणें त्या गुड्यांत आसा, जावन आसा तूं आनी हांव. आमच्या आशेक लागून, आमच्या वायट करण्याक लागून आमी देंवसाराच्या पासांत सांपडल्या. आनी जशें आमकां बागेवून सुवाव सांगता आपल्या पयल्या चिटीन तिसऱ्या विस्वरान आठवे वळीन, जाल्यार आमी ताची गुलामां. आमचे वळवळे, आमचे विळाप, आमचे ते रडणे आमच्या देवा बाबाच्या खानान पडले, बापय तो आमचे रडणे ताच्यान आयकूंक जायना जाले. आनी ताणें सैतानाक सांगले, म्हजी भुरगीं ती सोड तांकां. तो म्हणालो, कित्याक सोडूं? म्हज्या पासांत ती आसात, हांव सोडचो ना. आनी तेन्ना देवान म्हळें, तुवें मागलें हांव दितां, म्हज्या भुरग्यांक सोड. हांवें मागलें तूं म्हाका दिताय, अशें म्हणालो देव सारवय दिता. कितें जाय तुका सांग. आनी तेन्ना मोगाड भावनो आनी भयणीनो, देव सारान मागलें, दिताय? हांवें मागलें ती दिताय, दिताय? आतां मागल्या उपरांत पाटी सरनाका? ना पाटी सरना. म्हज्या भुरग्यांक सुटका मेळचे खातीर हांव कितेंय करूंक तयार आसा. देवान म्हळां, न्हय तुका जोडून घेवन हांव खंयच्याय राष्ट्रांक पुरो घालता, कितेंय करूंक तयार आसा. त्या दिसा देवसरान देवा लागीं कितें मागलें? दिताय म्हाका तुजो एकलोच आपुरबायेचो पूत, दिताय म्हाका ताच्या कुडींतलो तो निम्माणो तेंबो रक्ताचो. अशें तूं म्हाका दिशी जाल्यार तुज्या परचेक सुटका हांव दिता. आनी बापान म्हळें, वय हांव तयार आसा. आनी मोगाड भावनांनी भिण्णो, देवान आपल्या पुताक ह्या संवसारांत हाडलो. ताचे खुशे प्रमाणे पूत ह्या संवसारांत आयलो, कुर्सार उंकाळ्ळो, मेलो, आपल्या कुडींतलो निम्माणो तेंबो रक्तासो ताणें दिलो. आनी त्या वरवीं तुका आनी म्हाका सुटका मेळ्ळी. बागेवून पेद्रू आपल्या पयल्या चिटीन पयल्या अविस्वरांत 18:19 ओळींत अशें म्हणटा, तुमच्या पुर्वजांत हांव देवन आयल्या, त्या व्यर्थ जिविताच्या सालेंतली तुमकां सोडयल्यांत म्हूण तुमी जाणात. खरेंच आमी जाणा, पूण कशें सोडयलें तें आमी जाणा काय? फुडें उलोवन बागेवून पेद्रू सांगता, अशें सोडयलें रुपयान वा भांगारान न्हय, बागार आयब आनी खतावीन शेळयेच्या म्हणजे जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान. सोडयलां तुका आनी म्हाका तें मोल दिल्लें रुपयान या भांगारान न्हय, बागार त्या निश्कळंक खतनातल्या त्या शेळयेच्या रक्तान, जेजूच्या रक्तान. म्हजे मोगाड भावना आनी भिण्णो, पवित पुस्तकांत आमी वाचता एक कोबार लुकाच्या वांजेलांत 15:20 हांव 11 हांव ही आमी जायते पोटी आयकल्या. घडये आमच्या ह्या पेकोणेच्या पावस ह्या मागण्यांनी तुमी तें जायते आयकलां. पूण आयच्या ह्या दिसा मोगाड भावनांनी भिणू ही आपुरबायेची काणी, बोक्साणेची काणी, ही आपुरबायेची काणी, पातकाची दुगदरची काणी. मोगाड भावनांनी भिण्णो ही काणी खंयसर होगडायल्लें तें सगळें परतून मेळटा. देवाच्या बसवणे प्रमाणे हांव सांगता ती तूं आयकाशी जाल्यार हांव सगळें तुका दितलो. आयजाय 20 पयलो 20 बोल. मोगाड भावनांनी भिण्णो ही काणी चड आनी चड अर्थाभरीत जाता जेन्ना आमी त्या काणयेचो नियाळ करता जेजूच्या पवित रक्ता विशीं चिंतून. मोगाड भावनांनी भिण्णो कितें जावन आसा वेचीक पुताची खबर आमी जाणा. एक पूत
बापायकडे दायजा सोवांटो मागता इकता पैसे घेऊन पैस वेता ग्रेस काय आसा मिसर दाबाची जिवीची येता मोस्तेंची येता पैसे काबार जातात मागीर मागीर खावंक जेवंक नासतना दुकराच्या गुडाक पावता कित्याक पैसे मेळटात म्हणून काम केल्यार ना काम कोणें ताका दिवंक ना मजुरी कोणें दिवंक ना दुकोर खावन उरता तें हांव खातलो म्हणून थंयसर गेलो कितलें कठीण जिवीत जालें ताचें वडगत ताचेर आयली तरी आसतना मोगाड पावना आनी भिंडो तितल्या पर्यंत ती करूंक तो तयार जालो आपल्या बापायचो उडास ताका येवंक ना काळोखान तो आसलो मोगाड पावना आनी भिंडो बापूय जाणा आसलो आपल्या पुताची परिस्थिती वय तर येवंक ना कित्या काळोखांत आसतना बापायकी आमचे आमकां आदार दिवंक जायना उजवाडान येवची गरज आसा आमी वाचता पयली जुवांची चीट आविस्वर पयलो सातवी बोळ खंयसर बागेवन जुवांव म्हणटा पूण जसो देव उजवाडांत आसा तशी आमी उजवाडान चलतांव जाल्यार एकामेकाच्या एकसारांत आमी आसांव आनी ताच्या पुता जेजूचे रगत सगळ्या पातकांतले आमकां शुद्ध निर्मळ करता तो दुबाव आमच्या मतींत आसलो बापूय तितलो दयाळ काकुलदास जाल्यार पुताक सोदून वसोंक ना कित्या काळोखांत आमी आसा पर्यंत आमच्या देवाच्यान आमचे पासत कांयच करूंक जायना पूण उजवाडांत आमी आयल्या जाल्यार ताचो पूत आमचे पासत आपले पवित्र गत वारयता आनी आमकां सगळे आमच्या पातकांत सुटका मेळटा म्हजे मोगाड भावना आनी भयणीनो हो वेचीक पूत दुकराच्या गुणांत आसतना आनी दुकरांनी ताका कांय खावंक दिनातल्या वेळार मोगाड भावना आनी भिंडो ताका एक उडास येता सैरानांत आयल्या उपरांत भूत ताका आयल्या उपरांत उजवाडांत आयल्या उपरांत म्हज्या बापायच्या घरा नाका पुरो जाय तितले साकूर आसात ते खावन जेवन दादोशी आसात आनी हांव एकलो हांगा उपाशी आसा हांव बुकेन मरतलो हांव म्हज्या बापाशी परत वेता हाका म्हणचे उजवाडाक येवचे अशें उजवाडाक आयल्ल्या बगर मोगाड भावना आनी भिंडो ती सोडवण आमकां केदींच मेळना कितलेशे पटी आमी म्हणलें आसा देव म्हज्या जिवितांत हांवें मागलें म्हाका दिवं दी मागीर हांव म्हजी वायट सवयो सोडटा मागीर हांव म्हजें जिवीत बदलता आनी मोगाड भावना आनी भिणो आजून त्या काळोखांत आसा मोगाळ देव काकुलदार देव आपलो पूत ताणें आमचे पासो दिला आपल्या पुताचें निम्माणो थेंबो रगत पर्यंत ताणें दिला मोगाळ भावना आनी भिणो जाणा जावी आमी उडास आमी करया की तो सत पदवेदार आनी ताच्यान जायना म्हणलें कांयच ना तरी आसतना हें व्हरतें काम ताणें केलें कितलें सोंपें आसलें ताका ताच्या पुताक धाडिनासतना रावूंक पूण देव जावन आसा मोगच देवसारान केदींच चिंतूंक ना की येदे वर्ते त्याग येदो व्हडलो सॅक्रिफीस इतले वर्ते मोगान आमचो देव आमकां बाचाव करतलो जाणाय कित्याक ताका मोग करूंक कळना मोग म्हळ्यार कितें म्हूण तो नेणा मोगाड भावना न्ही भिंडो देवान आपल्या एकल्याच पुताक इसारले तूं म्हज्या भुरग्यां खातीर तुजो जीव दितलोय त्या कुर्सार एका क्रिमिनोरा बरी मरून तुज्या कुडींतलो निम्माणो तेंबो रक्तासो वारून म्हज्या भुरग्यांक सोडयतलोय आनी त्या पुतान आपुरबायच्या पुतान म्हळे वय हांव करता कित्या पूत बापा तावन वेगळो न्हय बाप पूत आनी पवित्र आत्मो एकच जावन आसा आपल्याच सारक्याची आपल्याच सैमाची आमकां रचले म्हणटच असल्याच एकवटान आसूंक जाय आमी ताचे उतार आमकां सांगता पूण आमी सुकल्या त्या एकवटांत आमी रावूंक ना तो एकवट नव्यान हाडचे खातीर पूत आयला पूत येवन जाला रगत वारोवन जाला तर आतांय जर तर आमी ते एकपण हाडिना जर तर त्या एकपणांत आमी जियोंक तयार ना जर तर आमच्या भाव भयणां सांगता आमी एक जावंक आनी जियोंक तयार ना आमच्या जिविताची वाट केदीन नवी जावची ना जिसून आपलें रगत वारयलें तें खरें आनी रगत वारयल्ल्या वरवीं मोगाचे न्हू आमच्या जिविताक एक नवी वाट कन दिल्या आनी ती नवी वाट जावन आसा तो जियलो तशें आमी जियोंक तयार आसांव आमी आदले सगळें सोडूंक आनी देवासो तो आपुरबायेचो सॅक्रिफीस उडास काडून हे आमचे जिवीत ताका दिवंक
एक घडीभर आम्ही आमचे दोळे दामपिया. एपेस्कारांक बरिल्ल्या चिटींत पयल्या विस्वरान सातवे ओळींत आमी वाचता, ताचे सोवे ताच्याच रक्तान आमकां आतां मेळ्ळी सोडवण. आमची पातकां बोगसून गेली, कितली वर्ती कितली ग्रेसकाय आमकां ताणें भोगूंक दिली. ताची दया ताची प्रिती हें बोगसणें हें वर्तेपण ही ग्रेसकाय देवाची आमी आमच्या जिवितांत अनुभव केला. भाव भयणांनो, जेतना वेचीक पूत परत आयलो, बापायन ताच्या बोटाक मुदी घाली आनी ताच्या पांयांक मांडो. मोडलोलो तो संबंद नव्यान सोडलो. पांयांक मांडो घाले कित्याक? बापायच्या घरांत फक्त पुतांक मांडो घालूंक जाता, साकरांक न्हय. मोगाचे न्हू ताच्या पांयांक मांडो म्हणजे तूं म्हजो पूत. हो वेचीक पूत कित्याक सांगता? तुझो पूत जावंक हांव फावनाय. आनी बापूय म्हणटा, तूं म्हजो पुतच. एक नवेंपण चिंतूंक जायना तें नवेंपण. कितेंच चिंतिनासतना, कितेंच बाकी दवरिनासतना बोगसूचें. आमी सदांच म्हणटा, तुवें सूख केलाय तुका ख्यास्त मेळटली. कोण दिता मोगाचे न्हू ख्यास्त? देव. देवान ख्यास्त दिवची जाल्यार ह्या भुरग्याक ताणें झोगडायलें तें सगळें ताका परतून मेळटलें आसलें ना? ताचे वांट तासो वांटो दायसाचो वांटो ताणें घेवन जाला. आतां कितें उरलां ताका? एक साकूर जावनच ताणें जियोंक जाय आसलें. पूण मगाट पावना न्ही भेणो. हांगासर आमी पळयता बापूय आपलें काळीज उक्तें करून आदीं ताका आसलो तोच स्थान परतून दिता. ख्यास्त देव न्हय मोगाचे न्हू. ख्यास्त आमचें पाताक आमकां लायता. कश्टताय म्हज्या भावा म्हज्या भयणी, दुकान आसाय सोड तुजें पाताक, देवा थंय परतून ये. आनी तेत ना तुका वडा आनंदान ही उतरां म्हणूंक जातात. जशें सांगलें आसा आयजाया प्रवादीच्या पुस्तकान, साठांनी दुसऱ्या विस्वरान दावे ओडीन, सर्वेस परासोवे हांव आनंदान मुरगडटा, म्हज्या देवा सोवे म्हजो आत्मो संतोसता. फुल्याच्या जेल्यान नेटयल्लेल्या एका नवऱ्या बरी, रत्नान अलंकारांनी श्रृंगारिल्ल्या एका ओकले बरी, तारणाच्या वस्त्रान ताणें म्हाका न्हेसयली, आनी दयाळ्याच्या आनी नितीवनपणाच्या शेल्यान म्हाका गुट लायले. भाव भयणांनो, वेचीक पूत परतून आयलो तेन्ना नवे वस्तू ताका मेळ्ळे न्हय. ताचे विंगलेपण देवान ताच्या बापायन दामपले न्हय. हे विंगलेपण जावन आसा आमचे पातके जिवीत. ती नालीस जाय, ती लस, ते अकमान आमी भोगता, ते कश्ट आमी सोंसता, ते उणेपण आमी भोगता आमच्या पातकाक लागून. पवित्र रक्तान नाणूंक देव तयार जाला. ताचे थंय परतून येवंक आमी तयार जावया. Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah, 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 Hallelujah. सगळी आम्ही जाता जाल्यार दिंबी घालया आनी जेजूक आमचे मोदे आमी स्वागत दिव्या. Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah, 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 Hallelujah.
आमचे हात सोडू, आमचे डोळे उघडे कर, ना जेसू आम्ही पळवूया. आणि काळजीचे कोणे येतात त्याचे हजर पण ओळखून जीव दे मुझो आयला, मुझ्या मागण्याक जाप दिवंक आयला. तो मुझो मुख मुझ्या मोगान भरला, आपली काकलूत दयाळ आहे म्हाका दाखवंक आयला. ओ विश्वास दून सगळी संगत आम्ही गाव्या, अरदान बापा तुका, अरदान जेसू तुका, अरदान पवित्र आत्म्या तुका. देवा बापा आराधना जेसू ख्रिस्ता, आराधना पवित्रत्म्या, आराधना त्री एक देवा. आराधना देवा बापा आराधना जेसू ख्रिस्ता, आराधना पवित्रत्म्या, आराधना त्री एक देवा. सर्गतावन देवोन आयल्या देवा, तू आयलाय उड्याच्या रूपा. सर्गतावन देवोन आयल्या देवा, तू आयलाय उड्याच्या रूपा. तुका वरदान कोता भक्ती पणी तुझे मुखार येता, तुका वरदान कोता भक्ती पणी तुझे मुखार येता. आराधना देवा बापा आराधना जेसू ख्रिस्ता, आराधना पवित्रत्म्या, आराधना त्री एक देवा. आराधना देवा बापा आराधना जेसू ख्रिस्ता, आराधना पवित्रत्म्या, आराधना त्री एक देवा. आमचे डोळे उघडे कर, ना जेसूक आम्ही पळवूया. तुका मेळूंक आयला, तुझ्या मागण्याक जाप दिवंक आयला. आणि येवरू ह्या वेळार काळजाचे कोळे तावन आत्मीक तरान आम्ही त्या भोव पवित्र जाग्यार भितर सरया. खंयसर आमचो देव आमकां मेळूंक येता आणि काळजाचे कोळे तावन ताका आम्ही उलो मारया. आनी म्हणया, सर्गींच्या बापा तुज्या मुखार हांव आयिल्लें आसा. आयच्या ह्या दिसा नियाळ करूंक त्या वरत्या देण्याचो, तुझ्या पुताच्या त्या अमोलीक रक्ताचे ते वरते देणे तुवें आमकां दिलाय. आणि त्या उद्देशी आमच्या जिविताची नवी वाट तुवें उक्ते केल्याय. तुझ्या उतरासून नियाळ आम्ही करताना तुझ्या लागीं वोट दनी आमकां. काळजाच्या कोळ्या येतावन आम्ही तुझ्या लागीं येता आणि वडा भरवश्यान बावडटा उर्वीं तुज्या लागीं येता. बापा हे आमचे मागणे आयक, तुझ्या पुता वरवीं तुझ्या पुताच्या नांवान त्या तुझ्या पवित्र पुतान आमचे पसोत वारिल्ल्या त्या रक्ता वरवीं वो तुजी बेसव आमची. आराधना देवा बापा आराधना जेसू ख्रिस्ता, आराधना पवित्रत्म्या, आराधना त्री एक देवा. आराधना आराधना देवा बापा आराधना जेसू ख्रिस्ता, आराधना पवित्रत्म्या, आराधना त्री एक देवा.
ख्रिस्ता आराधना पवित्र ज्ञान आराधना त्री एक देवा हल्लेलु हालेलुया स्तुति करिया हालेलुया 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 येशूच्या देवावर त्या नावा खाली उलो मारूया सगळी संगत मिळवून जेजू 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 आमचे हात सोडून आमच्या समयाचे मुखामोळ पळून राहूया. आयचे दिसा ताचे मुखामोळ आम्ही पळोव्या. जसे त्या दिसा जेदना जायरसाक आयकूंक मेळ्ळे की ताचे एकल्यांस दू अंतरला ताणे सोम्याचे मुखामोळ पळयले. पळोव्या आम्ही जेसूचे मुखामोळ आणि ताचे तावन अत्रे घ्या ताचे तावन आशिया कित्या ताणे मुळा आणि ताचे उता तो केदीनस मोडी ना. जो कोण मुजेर बावर्त दवरता जो कोण मुजे थंय बरवसता हांव ताका केदीनस निराश करिना. देवाचे मुखामोळ पळोवन रावया. पुण्यकारा प्रमाणे फक्त परम याज्ञिकाक त्या पवित्र जाग्यार भितर सरूंक जाताले आणि ते वर्सांत एक पावटी भेटूंक सॅक्रिफीस रक्ताचो. आणि हे आम्ही वाचता लेवी शास्त्र सोळाव्या अविस्वरान. पण आता जेजू ख्रिस्ताच्या पवित्र रक्ता वरवीं आमकां जण एकल्याक हर एकल्याक ताच्या पवित्र रक्तान धुवन नितळ केल्ल्यांक त्या पवित्र जाग्यार देवाच्या हाजीरपणाक येवंक जेजून आमकां फाव केले. एक घडी भर आमचे दोळे आम्ही बंद करया आणि जेजूच्या त्या उत्तम बलिदानाचो नियाळ आम्ही करया. कशें ताणें आमकां ती वाट उक्ते केली येवंक आम्ही संपूर्णकायेन आपल्या आमच्या देवा लागी. आणि वो नियाळ आम्ही करताना उडास आम्ही कडया एक एक ती परिस्थिती आमच्या जिविताची जेतना आम्ही जेजून आपले रगत आमचे पासत मारूनी आमकां फावना कशें केलें तें बरेंपण पाता कादारून बरें सांडून आमचे जेजूक अकमान करून एक एक ती अस्कत काय आमचे एक एक ते पाताक आमचे आमी वळखून घेवया. आज ते आमी जेजूक दिव्या कित्याक तेंच तो आमचे लागीं मागता. जितल्या बऱ्यान आमी आमकांच वळखता त्या प्रास चड बऱ्यान तो आमकां वळखता. सत्मान्या त्या पवित्र रक्ताच्या जेजूच्या पवित्र रक्ताच्या त्या बळाचेर
कितली वोट जावं ती अस्कत काय, कितली वोट्सां जावं आमी ते अस्कत काय आसा, इतली वोट्सां घडये त्या पदकांत हांव भायर सरूंक आमकां जावंक ना. ताणें आपल्या पवित्र रक्तान आमकां धुवन नितळ केलें जाल्यार ती सुटका आमची जाली. आनी ह्या कारणाक लागून ती आमची अस्कत काय भेटून जेजू लागीं आमी मागया, सोम्या जेजू वरतें बाग तुवें आमकां दिलां तुज्या पवित्रपणांत येवंक, तुज्या पवित्र रक्तान धुवन आमकां नितळ करून तुजे लागीं येवंक तुवें आमकां फावो केलां. आयच्या ह्या वेळार व्हडा धैर्यान तुजे मुखार येवंक, एक खोबार आमकां आसून, हे जाणवाय आमकां आसून की त्या पवित्र रक्तान तुवें आमकां धुवन नितळ केलां आनी आमकां गरज आसा ती सुटका तुजे लागची घेवंक धन्या जेजू आमकां फावो कर. रोगो माका जीवित दिता, जेजू तुझे रोगो माका गोटाय दिता, जेजू तुझे रोगो शांति दीता, जेजू तुझा रोकता देवसार पोड़ोन बेता, जेजू तुझे रोगो रक्तान जेजूच्या जेजून आमकां पांगोरले आसा. आमच्या जिविताक एक नवी वाट, जिवी वाट ताणें उक्ती केल्ली आसा आनी ती त्या ताच्या मोड्डा वरवीं, त्या ताच्या बलिदाना वरवीं
या उर्वी आदले सॅक्रिफिस करचे ते रीती काबार झाल्यो आणि ताचे खातीर एक जीवित आम्ही जिवंक सॅक्रिफिस करून आम्ही जिवंक आणि त्या उर्वी सासनिक जीवित आमका मिळवंक आमंत्रण आमका मिळता. एक घडी बोर आमचे डोळे आम्ही बंद करूया आणि काळसाचे कोण येता हो ना जिजून आमका दिले ते नवे पोण ते नवे जिवीत आदले खबर करून नवो करार आमचे सवय केला तो आपल्या रक्तान ती आम्ही नियाळिया ती कृपा तो जीव आमचे भीतर येता उमाळून येता आमचे भीतर तसो उडास करूया. आणि त्यावरवी ही नवी जिविताची वाट आमच्या जिवितांत कशी बदलावण हाडटा ते आम्ही चिंतया. आमच्या सदानी जिवितांत आम्ही घेचे घेऊनचे ते निर्णय आमच्या संबंधांनी आणि आमचो तो संबंध आमच्या देवासो आहे. ती आत्मिक वाडवळ आमकां मेळटा या नवे जिविता वरवीं या नवे रिती वरवीं. देवा सुवे आमी एक कोटिया आनी काळसेचे कडे धावन जेजूक आमी दिन वासूया. आनी आतां धावन वडा विश्वासान आमी त्या वाटेन जेजून आमकां उक्ते केल्या त्या रस्त्यान आमी चलतल्या वडा पावाट्टान आनंदान आणि भरवश्यान म्हणून आम्ही निर्धार घेऊया. आणि त्या वाटेन घडीन घडी समयाचे मार्गदर्शन आम्ही मागूया. पुढे सरया ताचे मुखार घेऊन एक एक ते बेसावं जे कितें या वेळार तो आमकां दिता. अत्रे घ्या ते बेसावं फक्त ताचे थावन आमकां मेळटा. मागया ह्या वेळार जेजू तुज्या पवित्र रक्ता वरवीं नितळ कर म्हाका आनी तुज्या पवित्रपणान रावूंक फावो कर. सक्रामेंता बोपो सक्रामेंता बोपोवी सक्रामेंता दैवी सर्मय मानी दीनवास तुजीच जाऊ सदा. सक्रामेंता बोपोवी सक्रामेंता दैवी सर्मय मानी दीनवास तुजीच जा सदा तुजीच जा. म्हजें नांव फ्लोमेना आनी हांव गोंयसान आयलां. ह्या फस्ट टायम हांव हिंगा 15 वर्सां पयलीं येयलोलें तेन्ना म्हज्या युट्रस म्हाका प्रॉब्लम आसलें आनी जायती पेन जाताली जी म्हज्यान सोसूंक जायना आसली. मागीर हांव डॉक्टरा फुड्यान गेलें आनी डॉक्टरान सांगलें म्हज्या युट्रसाक गांठ आसा.
आणि ऑपरेशन करचे पडतले. त्यापासून एक डॉक्टर सोडून दुसरे डॉक्टरा फुड्यान गेले. असे हांवें चार डॉक्टर केले. चारही डॉक्टरांनी सांगले की म्हाका ऑपरेशन करूंक पडटले आणि कांयच उपाय ना. त्यापासून हांव मागीर हांगा येयले. ऑपरेशन करचे पयलीं एक रेतीर करतले आणि म्हजे ऑपरेशन बरे भाशेन जाल्यार पुरो म्हणून हांव मागतले हे चिंतून हांव हांगा येयलले. हांगा येयले आणि हांवें रेतीर केलो. रेतीर काबार जावन लास्ट डे थर्सडे ब्रदरान सांगले की हांगा सात जाणांक युट्रस प्रॉब्लेम हा, त्यांना देवान आत लायला. म्हाका कितें जालें हांव नको आवटान उबें रावलें आणि हांव चिंतूंक पडलें कित्याक म्हाका ऑपरेशन आहा तरी हांव कित्याक उबें रावलां तें म्हाका कळोंक ना. देंवतूं पाव म्हणलें आनी हांव मागीर बसलें. हांव मागीर घरा गेलें. गेलें आनी डॉक्टरा फुड्यान गेलें डेट घेवपाक म्हजें ऑपरेशन केन्ना करपाचें तें. सो डॉक्टर म्हणपाक लागलो म्हाका सोनोग्राफी कर आनी मागीर तुका हांव डेट दिता. सो तेणें म्हजी सोनोग्राफी केली. सोनोग्राफी केली आनी तेणें पळयलें की म्हाका तो म्हणू लागलो तुका भितर कांयच ना. हांवें म्हणलें डॉक्टर कांयच ना अशें कशें जावंक शकता. ना तूं वचोन पयलींचो रिपोर्ट हाड म्हणलो. हांव गेलें पत्तें घरा आनी तो पयलींचो रिपोर्ट घेवन येयलो. तेणें आतां काडलोलो तो आनी तो दोनी रिपोर्ट तो पळोवंक लागलो. तेणें पळयलें आनी मागीर तेणें म्हाका म्हटलें आनी एक फाटी सोनोग्राफी करया. आनी तेणें पोत्तून सोनोग्राफी केली. सोनोग्राफी केल्यार तो म्हणू लागलो म्हाका कांयच ना. हांव भिलें कित्याक पेन म्हज्यान सोसूंक जायनासली. आनी हांवें म्हणलें डॉक्टर म्हाका ऑपरेशन करना आनी पोत्तून पेन येयली जाल्यार ताणें म्हणलें म्हाका ना तुका कांय ना तर पेन कशी येतली. पेन येयल्यार तूं परतून यो मागीर आमी करया. आयज 17 वर्सां जालीं म्हाका आजुनूय पेन येवंक ना आनी म्हजो युट्रस आजुनूय आसा. आर्गां तुका जेजस. Thank you.